नमस्कार. भासाभास कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज एका म्हत्वाच्या विशयाचेर चर्चा करूंक हांगा जमिल्ले आसात. तो विशय आसा MOI, मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन्स. गोंयचें मुळावें शिक्षण खंयचे भाशेन आसचें हो खरें म्हळ्यार एक सामको जगान मान्य केल्लो विशय. तरी आमच्या गोंयांत ताचेर मोठी घुसपट चालू आसा आनी मोठो वाद चालू आसा आनी निमाणें ताका एक राजकीय वळण मेळ्ळां. आमच्या ह्या चर्चेत वांटो घेवपाक एक बऱ्यांतले बरे पॅनल हांगा आयिल्ले आसा. हांव तुमची वळख करून दितां. आमचे मदीं आसात विष्णू सुर्या वाघ, हे भाजपाचे खडेगाठ आमदार आसात. आमचे मदीं आसात सेराफीन कोता. सेराफीन कोता हे भाशीक चळवळीन आसात. कोंकणी भाशा मंडळाचे 6 वर्सां ते उपाध्यक्ष आसात. तेच भशेन आमचे बरोबर आसात सुजाता नोरोना. सुजाता नोरोना ह्यो बुकवर्म संस्थेच्यो प्रमुख आसात आनी तेच भशेन मुळावे शिक्षणा संदर्भात ताणें खूब बरें काम केल्लें आसा. आनी आमचे बरोबर आसात प्रशांत नायक, हे कोंकणी भाशा मंडळाचे आद्य अध्यक्ष आणि त्याच भशेन युवकांमदीं खूब बरें काम करतात. स्वाभाविकच पयलो प्रश्न विष्णू वाघाक वतलो. विष्णू बाब, आमी पळयलां की काल तुमच्या 11 आमदारांनी वचून हे जे पळय फोर्साचे लोक उपास करताले तांकां वचून मेळ्ळे आनी तांकां एक लेखी हमी दिल्या की फुडल्या विधानसभा अधिवेशनांत हे विशीं सरकार विधेयक हाडटलें. आनी तें कसलें विधेयक ताणें म्हणूं ना. लोकांक भंय जाला सरसकट सगळ्या इंग्लीश शाळांक मान्यताय मेळटली काय कितें, सरकारी अनुदान मेळटलें काय कितें. सगळ्यात पयलीं फोर्साचें जें आंदोलन सुरू जाल्लें हें सरकाराक सांगून ताणें सुरू करूं नाशिल्लें. अधिवेशनाच्या तोंडार ताणें हें उपोशण स्टार्ट केलें. ते वाडयत गेले, मदीं रस्ते आडयले, दंगामस्ती केली. साहजीक त्या दिसा विधानसभेत आमच्यो ज्यो भावना कितें आसा त्यो आमी प्रकट केल्यो आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान ताच्या आदले दीस पयलींच ऑन द फ्लोर ऑफ असेंब्ली आपलें स्टेटमेंट केल्लें आनी सरकारची भुमिका सांगितली. सरकारची भुमिका ताणें ही सांगितली की जें शिक्षणाच्या संदर्भात सद्या कॅबिनेटान घेतिल्लें धोरण जें चालू आसा तेंच धोरण चालू उरतलें. हाजे संदर्भात रितसर विधेयक येतलें MOI संदर्भात. तें विधेयक सिलेक्ट कमिटी कडेन गेलां. तें फाटल्या अधिवेशनांत येवपाचें. सिलेक्ट कमिटी कडेन गेल्ल्याच्यान सिलेक्ट कमिटी चर्चा करून तें वेट करून परतें धाडना तो मेरेन तें येवप कठीण आसा. आनी एकच मिनीट, आनी सिलेक्ट कमिटीची हे आतां जावपाक शक्य ना. बैठक चालू आसता. सिलेक्ट कमिटी कडेन धाडप हें पॉलिटिक्स हो प्रश्न सरकार आपल्या कडेन जबाब कितें येता तो फुडें धुकलपाक सोदता. म्हाका दिसता जें कितें करपा जाय आसलें तें पयलें करपा जाय आसलें. कित्याक जेन्ना दिगंबर कामत सरकारान हे इंग्लीश मिडियमा ग्रांट्स दिले तेन्ना कितले विरोध कितले फॉर आसले. ते उपरांत मनोहर पर्रीकारान जेन्ना चीफ मिनिस्टर जालो तेणें ते कन्फर्म शें अशें केलें, म्हणजे रिवोट करूं ना. BJPचो हे आहलो इलेक्शन इश्यू आहलो की आमी मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शनाचेर आदारानूच ते इलेक्शन जिखले. पूण एनिवे तेमी इंग्लीश केलें आनी हें इंग्लीश चलता आसतना आतां एक क्वेश्चन मार्क येवपाक म्हणटा तूं लोकांक कितें दिलें ते अर्द कोटी दिले वो ना दिले ते हांव नको. प्रशांत, तुजो विश्वास आसा हें कितें चल्लां ताचेर? ना, बेजिकली पळय, हातूंत भितर भारतीय जनता पक्षान एक मोठो टर्न घेतिल्लो आसा. गेल्ले निवडणूक जिखलाच. हातूंत भितर विष्णू वाघ आमचे बरोबर आसा. आमच्या आंदोलनात सक्रीय सहभाग आशिल्लो. संपूर्ण गोंया भितर सगळ्यांच्या जर चड गाराणी घातली आसतली ती आमदार विष्णू वाघान घातली आसतली. त्या वेळाचेर मोठ्या जिद्दीन तांणी हें आंदोलन लडयलें. आमकां खबर आसा की पॉलिटिकल इश्यू केलो. मनोहर पर्रीकर आनी प्रभृती सगळ्यांनी ती आमची बरोबर टी-शर्ट घालून भोंवली ते सगळे कडेन इंग्लीश व्हाय मायभास जाय म्हण. आनी भावनीक पातळीचेर संपूर्ण गोंय चाळोवन घातलें आनी त्या तितली भरभरून मतां मेळ्ळी तांकां. पूण ही सामकी जनते कडेन हांव म्हणटा 1 नंबरची प्रतारणा केली ताणें. मागीर तांणी केली ती केली. तांची ओडपी भारतीय भाशा सुरक्षा मंचानय बी लोकांची प्रतारणा केली. हें म्हाजें स्पश्ट मत आसा. हो विश्वासघात लोकांचो. आनी हाचे कांकणां अर्ज नाका, आतां 1.5 वर्सान कळटलें भारतीय जनता पक्षाक की तांणी जो स्टँड घेतलो पळय इलेक्शनाक तो तेमी बरोबर घेतला का वायट घेतला की येणाऱ्या काळाक कळटलें तांकां. होच प्रश्न भारतीय जनता पक्षाचें एक्झॅक्ट धोरण कितें ह्या विशयाचेर? भारतीय जनता पक्षाचें पक्ष म्हणून जें कितें धोरण आसा तें पक्षान स्पश्ट केलां. आमचें धोरण आसा की जागतीक सिद्धांत जो आसा की प्राथमीक शिक्षण हें मुळाव्या भाशेंतल्यानूच जावपाक जाय. ह्या धोरणान कांय चेंज ना, कांय बदल ना. तेच प्रमाणे सरकारचें अनुदान हें कोंकणी मराठींतल्यान किंवा इतर भारतीय भाशांतल्यान ज्यो शाळो शिक्षण दितात तांकां मेळपाक जाय हें धोरण आसा. सरकारान कांय निर्णय घेतले ते सरकार म्हणलें की तातूंत खूब वेगवेगळे घटक येतात. पक्ष म्हणून एक वेगळो आसता आनी सरकार वेगळें आसता.
अरे, सरकार असं म्हणतात. नाही, सांगता. ऐक सांगता बिकॉज अरे पक्षाचेच जर संपूर्ण सरकार असत तर तो पक्षाचे सरकार म्हणून जेन्ना तातूंत बाकीचे एलायड ना, पण तुमकां- बाकीचे ना, इंडिपेंडंट तुका- असतात तुका can't say this. नाही म्हाका उलोवपाक दी इंडिपेंडंट असता किंवा पक्षा मदीं सुद्दां एक असो गट असता तेन्ना कांय गोश्टींक मुरड घालची पडटा आणि तेन्नाचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हाणें थोडीशी कॉम्प्रोमायज केली थोडीशी स्वता काय हांव ताज्या अगेन्स्ट उलयलां हां. ताज्या बद्दल उलयलां म्हणून स्वता म्हाका सुद्दां कितें भोगचें पडलां तें म्हाका खबर आहा कळ्ळें न्हय सो म्हजी भुमिका ह्या माध्यमांतली अजून ठाम आहा त्या भुमिकेन कांय बदल ना ऑन द कॉन्ट्ररी इंडिव्हिज्युअल पातळीचेर हांव म्हजोच मुद्दो फुडें चालूच दवरता आणि तू पॉलिटिकल विधानसभेतले प्रश्न हांव इंग्लिशीन विचारिना ते कोंकणी किंवा मराठीत असतात अजून मेरेन हांव एकमेव आमदार हांव सोडून दुसरो एकूय आमदार हो कोंकणींतल्यान प्रश्न विचारिना मराठींतल्यान प्रश्न विचारना हांव एकटो विचारता इशू इज whether this issue has taken a political turn Undoubtedly. or language is always a politics. Language is political and language is about power, but I think the children who go to school are completely getting caught in this trap of medium of instruction politics. This is my position on this, because I think if the purpose of schooling is to learn, the purpose of schooling is to start thinking, I believe it should be in the language that children in the initial years are most comfortable with, come from the community's language. And I'm not convinced that introducing a language that we think has educational aspirations later or is a global language is really beneficial to children's learning. So, ह्या संदर्भात हांव एक उदाहरण multiple दितां. things. उदाहरण दिता समज एक ल्हान भुरगें जल्माक येता त्या भुरग्याचो बापूय म्हणून म्हाका चिकन आवडटा अशें तरेन हांव पयल्या दिसाच्यान भुरग्याक चिकन सूप दितां भुरग्याक जें कितें दिवपा जाय तेंच दिवपा जाय पयलीं कोलेस्ट्रॉल ताका जाय म्हणून आवयचेंच दूद दितात ते स्लोली मागीर हळू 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 बाकीचे दुदान हें करतात मागीर ताका पेज दिवपा लागता आमी मागीर ताका बाकीचो सूप दिवपा लागता आनी कितें दिता पयलींच ताका कोण नॉन व्हेज खावपाक शिकयना भुरगें ते नंतर व्हडलें जावन ताका आवडटा जाल्यार खातलें ना जाल्यार खावचें बरोबर न्हय शिक्षण हें अन्ना भशेन तुजेर पयले जे संस्कार जावपा जाय हे तुज्याच भाशेंतले तुज्याच वातावरण ज्या अवती भोवतीचें त्या वातावरणाचेच संस्कार हे जावपा जाय हे ठाम मताचो हांव आमी इंग्लिशीक विरोध करूं ना 5वी नंतर इंग्लीश आसा तिका काड अशें कोणेच म्हणूं ना जर तशें आशिल्लें जाल्यार आमी डिमांड करपाचें की पयलीं ते 10वी मेरेन शिक्षण कोंकणी नाल्यार मराठींतल्यान जावपाक गोंयचें हाजी मुखार वचून डिमांड करपाचें हाजी मुखार वचून हांव तर म्हणपी तुका BA आनी हेच्या BA लेवलच्या पर्यंत हातूंतच दवरा म्हणून तेच आमच्याच भाशेन दवरा पण हे प्रॅक्टिकली फिजिबल ना सो आमी तितलें म्हणलें की 5वे नंतर आमी घेतल्या इंग्लीश आमकां कितें खंय पडलें इंग्लीश उलोवपाक इंग्लीश बरोवपाक इंग्लीश वाचपाक म्हाका केन्ना त्रास पडना तो सेराफीन बाब हें कितें पॉलिटिक्स तूं आतां त्या एरियेन रावता खंयच्या चडशी जी पळय मायनॉरिटी रावता सो हो अचानक एक एज्युकेशनल भुरग्याच्या मानसीक हाजे कडेन संबंदीत आशिल्ली पॉलिटिकल टर्न कसो घेतलो एक बॅड लक म्हणल्यार गोंया आदींसान एड्युकेशन सिस्टम जो पयले सुरवातेक केल्लो तो फास्ट करून जसो पुर्तुगेज गेलो इमिडिएटली कॅथलीक कम्युनिटीन इंग्लिशी धरली आनीक हिंदू कम्युनिटीन मराठी धरली हेजें कारण कितें महाराष्ट्रांतल्यान बूक मराठी मराठी ताच्या पयलीं आसली 1922 आनी 30 सुद्दां मराठी शाळा हे आसपा कारण कितें मराठी आदींच देखून कारण कितें ना डोंट थिंक दॅट इट हॅज कम फ्रॉम महाराष्ट्र इट इज रॉंग ना आयक विष्णुबाब तूं एग्री जातलो हांव सांगूं सोदीत तें मराठी पयलीं जे दिसा तुका जाय तो दीस धर 1800 धर 1700 धर 1600 धर जे दिसा मराठी गोंय डिवॅलप जी जाताली पुर्तुगेज काळाक ते महाराष्ट्राच्या बुका आदाराचेर प्रिंटींग प्रेस जाय बूक जाय एक स्टँडर्ड जाय बिश्टे शिकय स्लेटीचेर बसयलो भुरगो एड्युकेट जायना म्हणजे हांव सांगपा सोद कितें एक आदाराक तुगेलो शेजारचो प्रदेश पळय आहा थिंगसान तुका सगळें मेळटालें सो तें जालें आनी कोंकणी भलेर जावं देवनागरी जावं रोमी पुर्तुगेजान दामलेल्यान ती बंद जाली सो लोक फट करून बॉम्बेचें एड्युकेशन परत बॉम्बेची इंग्लीश पावली गोंया बॉम्बेसान सोयरो देखून गोंय येयलो जाल्यार तो रेड इंग्लीश उलयत ती आमकां व्हडलो कोण देंवयलो दिसतालो आनी आमी गोंयकार इंग्लीश उलोवपा नक म्हण ती आमची सोयरी बॉम्बेची इंग्लीश वचून उलयताली कोंकणी मराठी किंवा इंग्लीश शाळेची पॉलिटिक्स एज्युकेशनान कशें जेन्ना कोंकणी बरी स्टेबल जाली आनी शशिकला टायमार जेन्ना कोंकणी मिडियम इस्कॉल जी दिली जावं डायसिजान जावं जी इस्कॉलांनी कोंकणी घेयल्ली
दे कुडंट प्रूव इट देमसेल्फ. हे फॉल्ट शिकोवप्याचे, इस्कॉला मॅनेजमेंटाचे आनी पेरंट्सांचे, भुरग्यां ना. सारकें सॅराफिनान जो मुद्दो मांडलो पळय की दीस इज अ परफेक्ट आतांचो प्रॉब्लेम गोंयचो आहा तो एक मराठीन म्हण आहा, नाचता येना अंगण वांकडे म्हण. हांगा जी मॅनेजमेंटां स्वता शाळा चलयता पळय तांकां शाळाचें मॅनेजमेंट म्हणटा तें कळना. हांव तुका गोंयांतल्या 3 शाळांचें उदाहरण दिता जंय कोंकणी माध्यमांतल्यो प्राथमीक शाळा चलतात आनी भुरग्यांची लायन लागता एडमिशन घेवपा खातीर. होली क्रॉस केपें, सर्वोदय कुडचड्यार, भाटीकार मडगांव. ह्या 3 शाळां भितर प्रत्येक वर्साक प्राथमीक शाळेक एडमिशन घेवपाक लायन लागता व्हडली आनी भुरग्यांक एडमिशन मेळना. कित्याक भुरग्यांक खबर आसा की ह्या शाळेक येता जाल्यार मुखार बरें आसा म्हण तांकां. अशी जर आमी जर एग्जाम्पल दिवपाक शकले जाल्यार संपूर्ण गोंयांत एडगेवार स्कूल आसा, आल्मेदा स्कूल आसा, SS समितीचें स्कूल आसा. हांगा भुरगे कितले 1000-2000 भुरगे. सो हिंग चुकली कोण जी मॅनेजमेंटांनी. आनी बेस्ट फॉर आर्ग्युमेंट सांगता. तूं नांव दिलें ना, नांव दिता, नांव डायोसिसाचें डायसिजन म्हण ना, मेजॉरिटी आज मागता कोण डायसिजन मागता. सो कन्विन्स कोण जाल्लो कोंकणी इस्कॉल करची म्हूण फटाच करून कन्विन्स कोण जालो, डायसिजन जालो. 1989 ते काळार कितलेशे इंग्लीश जाय म्हूण कितलेशे क्रिस्तांव आंदोलन जाल्लें व्हडलें. आनी एक उतरान बिशपान म्हणलें ना, आय विल स्विच इट ऑन टू कोंकणी. जो मनीस कन्विन्स जाता हिंत फायदा आहा म्हूण आनी ही कॅनॉट परफॉर्म. भुरगीं आतां कितें जालां, हे नवी सून पळय येयल्या घरांनी, नवी सुनो, तेका ते सुना कडेन भुरग्यांगे लिसांव घेवपा जायना. कसले लिसांव ते बाबा आंडू रे लिसांव ते बाबा आंडू ते तसले लिसांव घेवन. सो तेमकां तें जायना म्हणटकूच बेस्ट थिंग भुरग्यां जायो नाका ते इंग्लिशा कडेन पयलीं पेरंट्स गेले. आनी एक फेल्युरूय जालो इंग्लिशाचो जो प्रयोग जालो, एक्सपेरिमेंट जालो हेजो कोंकणीचो, तो फेल्युअर गेलो. तो मान्य करता, फेल्युअर गेलो. कसो फेल्युअर गेलो दाखयता आसतना कितें दाखयलां, सरकार फेल्युअर गेलो, इंडिविज्युअल ऑर्गनायझेशन फेल केली. कोंकणी भाशा मंडळ कित्याक फेल केलें? सराफीन एक सांगता तुका. आतां आज आमी 1989 कोंकणी कडेन आयिल्ले आनी सगळी बोवाळ चलता की डायोसिसनाची की आमचे गांवांतल्यो थोडी शाळा बंद पडटात, आमी वी आर ओन्ली सर्वायवींग ऑन आउटसायडर्स अशे तरेचें हें चलता. अरे तुमगे जर शाळा जर आतां तुमी इंग्लीश मिडियम केली न्ही, आतां 5 वर्सांनी पळोवया नाजाल्यार 10 वर्सांनी पळोवया, तुमगेली वारकेची शाळा बरी चलता, करमणेची बरी चलता, ओर्लीची बरी चलता, केळशेची बरी चलता, माजोड्डेची बरी चलता. ह्यो जर शाळा तुमगे जर सारकी चलिल्ल्यो जाल्यार प्रेझेंटेशन, फातिमा, रॉयला ह्या हिशोबाचें प्रेशर कितें आसा? एक तुमी जर एक मुद्दो येता, म्हाका खबर आसा हांव कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष आसतना आमी एक टिचरां खातीर एक शिबीर घेतिल्लें. तातूंतल्यान एक परखड सत्य भायर आयलें की डायोसिजनाच्या टिचरांक कोंकणी शिकोवपाक कळना. केदें व्हडलें सिरियस, म्हणजे हाजो डायोसिजन करताले कितें, केदें व्हडलें फेल्युअर. हें पेरंटाचें फेल्युअर. मॅनेजमेंट जेन्ना खंयची शाळा घेवन बसता, एक शाळा न्ही 150 शाळा घेवन बसता, तांचे कडेन एक सिस्टम जाय, सिस्टम ऑफ ट्रेनिंग, सिस्टम ऑफ बुक्स, सिस्टम ऑफ एवरीथिंग. कोंकणी जेन्ना तुमी म्हणटात, teachers can teach English by the same argument. Correct. You are not changing the teachers. All the years of teachers. No, Sujata, we will come to this topic. We are going to come to this. I want to elaborate. म्हाका ताणी हें अपयश कोणाचें हें हो पयलो जाय. कोंकणी शिक्षण एक धपक्यान सोडून दिलें आनीक इंग्लीश हाडलें आनी तातूंत 2 हें दिलें, 2 कारणां दिलीं. एक कोंकणी शिक्षणाची वेवस्थाच सारकी ना, एक, आनी दुसरें पेरंट्सांक इंग्लीश जाय म्हणून. हय, हेज कारण सांग तुका. दोन कारणां. एक जालें. Another thing also, they showed that they reverted to Konkani for the sake of grants. But many schools, despite of this, never taught Konkani. तें सांग तुका. विष्णू हांव सांगता ते 2 कारणां लागून पेरंट्सां जो डिमांड करता इंग्लीश जाय म्हण, हेजें एक मेन कारण म्हणटा तें पयलें कितलींशीं इस्कॉलां चोरयां इंग्लीश शिकोवपाक लागलीं. चोरयां इंग्लीश म्हणल्यार चोरयां इंग्लीश शिकोवप हांव जाल्यार मान्य करता. चोरयां इंग्लीश शिकोवप म्हणजे फावो तितलीच इंग्लीश तरी चोरयां शिकयल्ली एक्सेप्टेड आहली. कोंकणी मिडियम इस्कॉलान सेलेक्टेड इस्कॉलांनी चोरयां इतली इंग्लीश शिकयली आनी जे गांवांत इस्कॉल आहा ते सरकाराचे कायदे पाळून रावली. सो थिंगा लोकांक पेरंट्सांक डिफरन्स दिसपाक लागले. तेगे भुरगो बरो इंग्लीश उलयता, बरो मुखार पावला, जावं लॉयला, फातिमा, प्रेझेंटेशन, आनी इंग्लीश कोंकणी म्हणून ग्रांट्स घेता तो, आनी गांवचे इस्कॉल हालीं जायत गेले. सो एक इनजस्टीस पेरंट्सा कडेन, भुरग्या कडेन आनी सिस्टमाक जालो पयलो. आनी दुसरो, जी इस्कॉलां
गांवां भितर कोंकणी शिकोवपाक ट्राय करतालीं तेंकडे बरो कोंकणी टिचर नासतना हें ओवरनायट जालें कळ्ळें ओवरनायट जालें. आतां इंग्लीश करपाक सोंप म्हणून इंग्लीश मागप पूण ते सायड इफेक्ट कितले आहा आनी कित्या लागून मागले ते ओपनली सांगना. आमी खूंय फेल गेले ते सांगूंक सोदना ते म्हणटा इंग्लीश जाय. आतां इंग्लीश तरी म्हजें मत इंग्लीश तरी दिवपा जाय. हांव एकूच ह्या विशयाचेर येवचे पयलीं सुजाता बाई कडेन वता. सुजाता बाई, इंग्लिशेचें वायट तुमचे सर्वे आसा, सर्व शिक्षा अभियानान तुमकां काम दिलां, तुमी हे सर्वे केला. म्हाका एकच जाय तें अशें कोंकणी शिक्षणाचो पळय जो वेवस्था मातशी वायट आशिल्ली अशें म्हणजे निश्कर्श आयला. ताजेर कितें स्टडी जाल्या? कोंकणी शिक्षण कितलें वायट आशिल्लें, ताजो कितलो वायट परिणाम जाला? Sorry, you have to rephrase for me so I know what you're saying. Yeah. You're asking me if the schools that had Konkani whether they medium were had really low you know, levels of what was the level in of English. Konkani? What was the level of Konkani? We in didn't schools? assess Konkani. Konkani. No, it was an assessment to look at the levels of English. Right. But in Konkani medium, Marathi medium and so-called English medium Yeah. schools, the interesting thing is everybody's at more or less the same level. Yes. Sadly, nobody is better. We couldn't say if you had English medium in the primary, they were not. they were better than The- Marathi medium in the primary. So, Serafis So, बाब किंवा this is प्रशांत saying something else. तुमच्यांनी जाप दिवं येता की ते पळय जे कोंकणी शिकयताले ताजे कितें बाबा ताचो प्रॉडक्ट कसो आयलो, कितें जालो? ना ना म्हाका खबर ना ते कोंकणी शिकयता तातूंतल्यानय बी प्रॉडक्ट पयलीं कसो आयलो तो म्हाका खबर ना. बिकॉज हांव एक सामकें बिलीव करता जर तूं जर 127 140 शाळा जर मॅनेज करतात जाल्यार ते मॅनेज करपाची कॅपॅसिटी तुजे कडेन आसपा जाय. सो बेजिकली इट इज फेल्युअर ऑन द पार्ट ऑफ द मॅनेजमेंट. आज 2 शाळा चलयता तेन्ना आमच्या नाकी 9 येतात ताका सगळें ट्रेनिंग करपाचें, स्टाफाक कंटिन्युअसली तांचें हें करपाचें सामके त्रास जातात. आनी 140 शाळा चलयता तुमी आनी तुमचे कडेन किती मशिनरी आहा की डे टू डे तांकां टिचरांक तुमचे वयर काडपाचें. बिकॉज थोडेदां आमगे सिस्टमूय अशें आसा वन्स अ टिचर लायफ टायम अ टिचर. गोवा बोर्डाक सादी सिस्टम ना. लास्ट टायम आमगे येतो आयिल्ली की TET म्हणून जाता. सेंट्रल बोर्डा भितर जेन्ना तूं टिचर सिलेक्ट करता तेन्ना दे हॅव टू आन्सर अ एग्जाम टू क्वॉलिफाय एज अ टीचर. टिचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट आमची ती सुद्दां आसना हांगा आमच्या हातूंत भितर. सो गोंय एक जागो फूल ऑफ एक्सपेरिमेंट आनी हो एक्सपेरिमेंट भुरग्यां कडेन बी जाता. दूख Yes, म्हणटे that is the मुगे मत tragedy. कितें इंग्लीश जाल्यार इंग्लीश, कोंकणी जाल्यार कोंकणी आनी कोंकणी आनी इंग्लीश जाल्यार इंग्लीश. कितेंय तरी जें जाता डिझायन प्रॉपरली फॉर बेटर टुमॉरो. एक लँग्वेज Absolutely. पॉलिसी आता परत ह्याच संदर्भात एक Yeah. लँग्वेज पॉलिसी म्हणून येता जी प्रत्येक राज्याक आसपाक जाय अशी एक Yes. आस्त आसता. लँग्वेज पॉलिसीन सगळें आयलें. Yes. तातूंत राजभास करपाचें आयलें, तातूंत पुस्तकां तयार करपाचें आयलीं, तातूंत पाठ्यपुस्तक तयार करपाचें आयलीं, टिचरांक ट्रेनींग आयलें आनी स्कुलाचें मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन आयलें. सो विष्णू बाब, तूं इतले वर्सां BJPन तूं हालीं आयला आमदार हालीं, पण तुजो एक भाशेचो अभ्यास आसा तुका, तूं एक लेखक आनी तूं पत्रकारीय आशिल्लो, तूं ह्या परिस्थिती कडेन पळयलां. लँग्वेज पॉलिसी आमी कशे तरेन फाटल्या 25 वर्सां हाताळ्ळी? सामकी वायट तरेन आमी राजभास कायदो पास केलो, कोंकणीक सगळे अधिकार दिले, पूण ते अधिकार सरकाराच्या हातूंतल्यान मेळटले काय ना हेची कांयच वेवस्था केली ना आनी ताजे फळीत आमी आज भोगतात. तेन्ना सुद्दां पळय तूं जवळ जवळ 15 ते 20 वर्सां आमची अशी गेली की कोंकणीचो वापर सरकार दरबारांत खंयच जावंक ना. सरकारानूच स्वारस्य घेवं सामकें जे गव्हर्मेंट आशिल्लें तें. ना एक राजभास मंत्रालय केलें, ना कितें चालीक लायलें. ताजे मार्फत भरपूर काम करपाक जाय. आतां फक्त 5 ते 6 वर्सां भितर ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट मातशें वायब्रंट जाल्लें आमी पळयता. आतां लेट 20 वर्सां गेली वेस्ट. बरोबर. तेन्नाच जर पावलां उबारिल्लीं की कोंकणी सगळ्याक पावतली, प्रत्येक कडेन ती मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जातली, जावं हें केल्लें आनी परत मराठी सपोर्टींग उरतली. हें जर तेन्ना प्रोविजन केल्लें कायदेशीर प्रोविजन वेवस्थीत तर आयचें चित्र हें आमकां दिसपाक दिसचें नाशिल्लें. बरोबर. बाबा तेन्ना एक सरकारान योजना करपाची पाठ्यपुस्तकां तेन्ना स्पिडीन वर्क करपाक गरज गरज. आसली की नवीं सगळें नवें करपाचें आसलें. पाठ्यपुस्तकां नवीं करूं जाय, हें करूं जाय, 10वी मेरेनची पुस्तकां रेडी करपाक जाय. हें So, सगळें आमचे हें आमचें पळय हें सरकार करतलें आनी आमी ओगी रावतले अशें जावंक शकना. हें मुवमेंटान करपाचें काम. सो प्रशांत बाब, मुवमेंट अशें हें सगळें जे रेटा दिवपाक जाय आशिल्लो, राजभास करून घेतली, येदें व्हडलें आंदोलन जालें, ताजे नंतर फुडें काय ना. सो मुवमेंट फेल जालो. म्हाका दिसता कांय गजाल्यो ज्यो आमच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो संघटना आसात. हांव स्पेसिफिकली कोंकणी भाशा मंडळाचो आदलो अध्यक्ष आनी कोंकणीच्या हाजे बाबतींत उलयतां की कांय कडेन आमचें बी चुकलां. प्राथमीक शिक्षणाचेर जें आमचें संशोधन जावपाक जाय आशिल्लें, आमी ऑल द टायम डिपेंडींग ऑन महाराष्ट्रांतलीं बुकां, दुसरी कडचीं बुकां, हांगची हें थंयचें तें. कांय प्रयत्न पयलीं जालात. हांव ताका लागून जे पयलीं प्रयत्न केले ते ना म्हणना. सुरेश बाब बोरकार हांच्यांनी बी तेन्ना मोठे प्रयत्न केल्ले,
पूण ताका कंटिन्युअस जी एक कंटिन्युटी जाय आशिल्ली ताका एक सामको खंड पडलो. आज भाशा मंडळ जर म्हणलें जर जायत गेल्या 3 वर्सांक भाशा मंडळ जें काम करता तूं पळयतलो की येत्या 2 वर्सां भितर प्री प्रायमरी प्रायमरी हाजो कंप्लीट बुक्स एवरीथींग तक्ते सगळें तयार जाता. विदावट गव्हर्मेंटाची एड नासतना आमी कांय गजाली ह्यो करता ह्यो. कोंकणी भुरग्यां खातीर बडबड गितां हें सगळें आतां मोठ्या प्रमाणांत येतलोच मागीर हो प्रश्न आमी दुसऱ्या भागान घेवपाचे जाता. पूण म्हाका तातूंत भितरले फेल्युअर्स हे जे पळयात ताची चर्चा केली जाल्यार कितें जातलें. म्हजें एक ऑब्जर्वेशन सांगता तुका की कोंकणीचे ज्या पद्दतीन पळय प्रमाणीकरणाची एक प्रक्रिया सुरू केली तातूंत थोड्यो गफलती आशिल्ल्यो अशें म्हजें ऑब्जर्वेशन. पळय गोंय येदो सो प्रदेश आसूं ल्हान प्रदेश आहा गोंय पण गोंयचे 6 इलाके जर तूं हें करत जाल्यार 6 इलाक्यांनी एक वेगवेगळ्या प्रकारची कोंकणीचो आपलो बाज आहा आपले अशें वैविध्य. पेडण्यांनी वेगळ्या सत्तरीन वेगळ्या तिसवाडीन वेगळ्या अंत्रुजेन वेगळ्या भाशेची गिरेस्तकाय वेगळ्या काणकोणांत आसा ही भाशेची गिरेस्तकाय. जेन्ना आमी भाशेचें प्रमाणीकरण टेक्स्टबुकांच्या हाज्या माध्यमांतल्यान करतात तेन्ना ते सगळ्या भाशांचे लहेजे हे भितर येवप हे खूब गरजेचें. सामकें हेजे कडेन साप्प दुर्लक्ष केलें. करेक्ट. स्वता म्हालगडे किंवा जे विद्वान तज्ञ म्हणपी आहा पळय तांणी सुद्दां हें केलें. एक पुस्तक भुरग्यांक अशें आशिल्लें की तातूंत पेडण्यांच्या बोलींतल्यो बाबा बडबड गितां बोली कविता सत्तरीचे स्टायलीच्यो हे आमच्या बाकीच्यो जतिया अंत्रुजेंतल्यो खास लकबी आशिल्ले भाशेचे हे जर तेन्ना भुरग्यांक दाखयत तर भाशेन लोकांच्या मनांत रुजत वता. हें जालें आनी भलतेच मागीर कितें तरी मुद्दाम तोडफोड करून नवीन कितें तरी करून अशें आमी नवें करया अशें जालें. सो कोंकणीन पळय किंवा बाकी भाशांत कितें जालां की सामकें मुळावण जालां. मुळावे लेवलाचेर खूब काम करत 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 आयल्या तेन्ना राजभास जाल्या तेन्ना शिक्षणाचें माध्यम जालां. आमी सगळें वयल्यान सुरू केलां. From the stop. Yeah. सो सुजाताबाई तुका हें जाणवलां? No, I want to respond also to what Prashant said in your question, that you asked me about evidence of how children from Konkani medium fared. I feel our policies are weak in the absence of evidence. We've not gathered on the ground research. To me, I'm thinking the way forward is, because I think we have to think of a way forward, is the exact schools that Prashant has mentioned, which have strong Konkani primary. We need to actually look at how well these children are doing. We need evidence to argue why our children deserve to study in their home language. Because our parents are not convinced. See, they are being... We want the best for our children. Everybody wants that. Yes. So you're being swayed by emotion rather than, I feel, strong Exactly. research पण evidence. आमचो आतां एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाक जाय. पूण ताजे पयलीं म्हाका एक तुमी एक ल्हान भितर सांगिल्लें जाय की खरेंच आमचे पेरंट्स आर नॉट कन्विन्स काय ते पिश्याचें सांगून घेतात. माझे दृश्टीन पेरेंट्स एक अशी जनरल हें जाला की इंग्लिशी शिवाय पर्याय ना म्हण. आनी राजू सांगता इतल्या मोठ्या प्रमाणात जाला सारके खेडेगांवतल्या काणकोण सारक्या जाका आमी म्हणटाले काणकोण केपें सांगे सत्तरी खेडेगांव थंय पर्यंत हें पातळ्ळां. सामको म्हळ्यार ग्रामीण जो भागांतलो शेतकार हेका सुद्दां दिसता. आनी इट इज अपार्ट फ्रॉम कम्युनिटीज आनी धर्म सोडून सुद्दां धर्म सोडून हेका धर्म लागना. काणकोणच्या हिंदू हेका दिसता की आपल्या भुरगो इंग्लिशान शिकचो शेतकाराक दिसता की आमच्या शाळांनी फकत कॅथलीक भुरगीं शिकता हें फट. सामकें. ते म्हणटात की 70% भुरगीं शिकता हें खरें. Not at all. तशें कॅथलिकाच्या भुरग्याचेर शाळा चलोवपूय सोंपें डिफिकल्ट क्वेश्चन. पेरंट्स आनी भुरगीं सगळीं एकूच जाता. कोण क्रिस्तांव कोण हिंदू कोण मुस्लीम भुरग्यां कितें पडिल्लें बरोबर. भुरग्यां मदीं कांयच नासता. आमी सगळें हें निर्माण केलां भायल्यान. तातूंत एकूच जाला की पेरंट्स हे भ्रमिश्टा असतेता. कारण आसा आनी तांकां मॅनेजमेंट तांचो जाय तसो वापर करता. राजकीय पक्ष एका अर्थान आसा दुसऱ्या अर्थान मॅनेजमेंट जी सामकी अनुदान मेळोवपा खातीर सामकी सवकल्यांत आनी तांकां फुडाराचें कोंकणी किंवा फुडाराचें शिक्षण हाजे पडून वचना. तांकां आपल्यो शाळा फॅक्टरी जाय आसली चलोवपाक जाय. आज धावेजान सारके बोर्ड 150 शाळा चलयता आनीकय आतां आयल्यात आनी इंग्लीश शाळाची सामकी पीक आयलां आनी तांकां आतां फुडल्या सेशना मदीं ह्या शाळांचो आपलो डबल करपाक जाता. म्हाका दिसता आमी खूब बरे तरेन चर्चा केल्या. पूण आतां फुडलो प्रश्न आमी घेवपाचो आसा तो ह्याची आव्हानां कशीं पेलप. कशे तरेन आमकां मुखार वचपाक जाय आनी हें आमी कशें आव्हान करतले. आमी रोखडेच येतात खंयच वचूं नाकात. आमी घेतात एक ल्हानसो विसव.
the joy. Cadbury Dairy Milk Silk. Have you felt silk lately? To test the Gillette Mach 3 Turbo, we put Leo Messi's face through a season of harsh conditions. Then we asked him to shave. To prove our advanced lubrication technology, better than this disposable, for a close and comfortable shave with less irritation. No matter the conditions you face, Gillette. नमस्कार. भासाभास कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक परतून एकदा येवकार दिता. आज आमी MOI मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन्स गोंयचें शिक्षणाचें माध्यम खंयचें आसचें ह्या विशयाचेर गरम गरम चर्चा करपाक हांगा जमिल्ले आसात. आनी आमचे मदीं पॅनलिस्ट खडेगाट आसात. विष्णू वाघ आसा, सेराफीन कोता, प्रशांत नायक आनी सुजाता अशे तरेचे पेजाद पॅनल आसा आनी सगळ्यांनी एक म्हत्वाची सुचोवणी केल्ली आसात. म्हत्वाचो भासाभास करता आसतना हांव परत त्याच पोन्ने प्रश्नाचेर परत येता आनी तातूंतल्यान खरें कॉन्क्रीट सजेशन कितें येतल्यो ताचे निश्कर्शेचेर आमी येवया. हांव प्रशांत बाब तुका विचारता, गोंयचे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन्स कितें आसचें? माझे स्पश्ट मत की गोंयांत जर तूं मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन फक्त कोंकणी आसपा जाय खरें म्हणल्यार, कित्याक गोंयांत 99% लोक कोंकणी उलयतात. ताका लागून कोंकणी शिवाय दुसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन आसपाकच शकना. अपघातान आमची मदीं पयलीं मराठी जी स्टार्ट जाल्ली पळय ती मराठींतल्यान चलता म्हूण स्कुलूतूं, पूण अदरवायज सगळ्यात गोंया भितर कोंकणी ही माध्यमाच्यो सगळी शाळा कोंकणी माध्यमांतल्यान आसपाक अशें म्हाका दिसता. बेस्ट एड्युकेशन इज लोकल एड्युकेशन म्हणजे मायभास. आतां तूं लोक जायती इंग्लंडाची उदाहरण दिताय. इंग्लंड म्हणल्यार युरोप म्हणल्यार इंग्लंडा भितर एक भाग आसा वेल्स आनी ती थिंगाची भास मरून वचपा जाल्यार इंग्लीश जाला इतले तें. सो हालींच तूं पेपराचेर वाच, इंटरनेटाचेर वाच, UN रिपोर्टाचेर वाच, थिंगा मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन वेल्सांतल्यान जावपा जाय म्हूण लोक मागता. मॉडर्न पेरंट्स मागता वेल्सांतल्यान जावपा जाय म्हणून. सरकारान ताका ब्रिटीश सरकारान आतां सद्याक 2 सब्जेक्ट वेल्सांतल्यान दिल्या, एक गणित आनी एक भाशा दिल्या. आनी हेजे फुडें तेंगेलें ट्राय आसा वेल्स मिडियम जावचें म्हणून. हें सोड्या. दुसरें तूं लोक आतां रिसंटली व्हडलो सामको आमकां हिरो म्हणल्यार अब्दुल कलामाचें मुळावें शिकप टील 8th 9th देखून रिजनल लँग्वेजीन जालें आनी तितूंतल्यान एक सायंटिस्ट जालो आनी बेस्ट प्रेसिडेंट. सराफीन अब्दुल कलाम न्ही अब्दुल कलाम हे भायलें एग्जाम्पल जालें. गोंयकार जे आज टॉप लेवलाचेर जे सगळे पावला पळय, तूं रघुनाथ माशेलकर घे, तूं अनिल काकोडकर घे, तूं कोणूय घे, हांव ओपन चॅलेंज दिता जे इंग्लीश माध्यमांतले लोक आसात तांणी आमकां माध्यम प्रायमरी करून थंय पावले लोक. तूं सारको पॉयंटेड क्वेश्चन आहा. तुका कितें दिसता गोंयांत म्हाका दिसता एक पयलीं सद्याक लोक इंग्लीश मागपाक कारण कितें जालें? फेलियर जालें म्हणून. फेलियर म्हाका नाका. तूं सांग, तूं तुजें ओपिनियन, पर्सनल ओपिनियन म्हाका जाय. पर्सनल ओपिनियन खडक कोंकणी जी जरी कोंकणी टिचर आनी कोंकणी इस्कॉलां आनी इफ यू डिझायन प्रॉपरली तें म्हाका नाका. तुका कितें दिसता? ना आयचे परिस्थिती कितें दिसता? हांवें तर म्हणलें हाल्ले कोंकणी फाल्यांच्यान कोंकणी म्हणटा म्हाका म्हणून दिसता आनी हांवें म्हणलें बी आहा. पूण आतां तरी म्हणलें आय हॅव टू सॅटिस्फायड एंड जस्टिफाय पीपल दॅट इट इज गोईंग टू वर्क. सो तूं म्हणना कोंकणी? ना हांव कितें म्हणटा, सरकारान परत सांगता आतां देखून बील करता आसतना ना तूं कोंकणी म्हणपाक जो इतलो खाकुट्ट पळय दुसरी माध्यम बरी आहा अशी दिसता. तुका आमी टायम दिल्लो. विष्णू बाब म्हाका तुजे जाय. तुका स्वता कितें दिसता खंयच्या माध्यमांतल्यान आसचें? म्हजें स्पश्ट मत सांगता पूण हांवें तें वेळोवेळ व्यक्त केल्लें आसा. गोंयांत प्राथमीक शिक्षणाचें माध्यम कोंकणी जावं मराठी हेंच आसूं जाय आनी ह्याच भाशेंतल्यान प्राथमीक शिक्षण जावं जाय. आतां कोंकणीच्या संदर्भान एक सूट दिवं येता. सूट जो उपाय हांवें ती जी समिती केल्ली मनोहर पर्रीकरान तिकाय सुचयल्लो टू एंड दीस इम्ब्रोग्लियो. हांवें तांकां सजेस्ट केल्लें की डायोसिजन भुरग्यांक इंग्लीश बेगीन कळपा जाय म्हणून पळय इंग्लीश टीम मागता, ताज्या बदला तांकां ऑप्शन दिया की तुमकां फुडलीं 10 वर्सां आमी एक ऑप्शन दितात की जी आतां पळय कोंकणी स्कूल केल्ली तुमी पयलीं तर तुमकां रोमी लिपींतल्यान कोंकणी शिकोवपाची मुभा 10 वर्सां खातीर दिया. ताचें कारण कित्याक अजुनूय कॅथलीक समाजाची रोमींतल्यान वाचपाची संवय ही सुटूं ना. इगर्जेन हांव आतां खुबदां पळयतां बायबल आहा टोटल रोमी लिपीन आहा. जी आमकां हें दितात प्रेयर्स म्हणपाक सगळीं रोमी लिपीन आहा.
तियात्र बरयतात रोमी लिपीत, तांचो व्यवहार हो रोमी लिपींतल्यान चलता. सगळें बरोबर आहा, पूण तांची पण सांगता तांची भुरगीं फाटल्या 15 वर्सांनी म्हणून परत फाटल्यान कित्याक घडटा? हे बस जातले विष्णुबाब ऐक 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 हांव जरा हे ऑप्शन दिवपाचो. तुजें मत फ्रँक कितें? In the shortest sentence, the language of the community should be the language of the children's early years of schooling. Okay. So Konkani for me. ओके. सो कोंकणी जर आतां करतलो जाल्यार कोंकणी अजुनूय सक्षम जावना अशें हातीन पावलें. सो आतां परत आमी मूळ प्रश्नाक हात घालया की गोंयांत भितर कोंकणी सक्षम ना, कोंकणीन भितर शाळा ना, कोंकणी भितर टिचर ट्रेनिंग ना, टीचर इक्विपमेंट ना, डायसिसांनी ऑल्सो नॉट इक्विप्ड. अशा परिस्थितींत इंग्लीश शिक्षण जे पळय आतां मागतात तें मागप कितलें बरोबर आसा? So this is where I think it is illusionary. कारण कितें सुजाता, वी आर लुकिंग एट यू एज एन एक्सपर्ट. Yes, I understand. तुज्या इन्स्टिट्यूशना मार्फत एक सर्वे केल्लो आसा. Yeah. तो सर्वे तुमी गोंयच्या कितलेशा शाळांनी भेट दिवन केल्लो आसा. सो तुजे कडल्यान एक्सपर्ट व्ह्यू येवचो अशें आमकां दिसता. So this is where I feel it's an illusion that by shifting to English you're going to have a better learning outcome. Our survey showed that, like I said before, that it's a mediocre level of English across, primary mediums. So if you are thinking that by shifting a Konkani medium school to an English medium school you're going to improve the English, I think that's a very त्या खातीर एक सब्जेक्ट विष्णुबाब एक सॅडनेस आनी दूख म्हणजे दूख आनी खंयची गजाल म्हणल्यार प्रशांत कित्याक इसरलो तो हांव नकळो. समवेर इन बिटवीन जेन्ना कोंकणी शाळा चलता आसतना इंग्लीश जावच्या आदी एक सब्जेक्ट इंग्लीश देखून डायसिजनानूय मागुना न्हू म्हूण गोंयच्या पेरंट्सान मागुना. तेन्नाचे आमचे पुतळे आसल्या लोकांनी एक सब्जेक्ट प्रायमरींत इंट्रोड्यूस करपाक आमी जे त्रास काडले. मेरीगोल्ड आमी सपोर्ट केलो न्ही, एक सब्जेक्ट इंग्लीश इंट्रोड्यूस केलो न्ही ऑलरेडी. कोंकणी भाशा मंडळान आमचेर लोकांनी आमी सपोर्ट केलो. भाशा मंडळान सांगलें, सेराफीन आसतना हांव कमिटी भितर आमी सपोर्ट केलो की इंग्लीश एक सब्जेक्ट म्हणून जेन्ना तूं प्रायमरी इंट्रोड्यूस करता आमी पाठिंबो दिलो ताका. आमी घेयात मेरीगोल्ड सगळे. पूण हो सब्जेक्ट विष्णुबाब हो सब्जेक्ट न्हू डायसिजन मागुना न्हू पेरंट्सान मागुना म्हणटकूच ती कम्फर्टेबल आहली. सिलेक्टेड पेरंट्स कम्फर्टेबल आहली चोरयां इंग्लीश शिकोवपाक. सिलेक्टेड पेरंट्स तशींच ती कोस्टांतल्यान भुरग्यांक कोंकणी शिकयताले, अन्याय जाताले अकॉर्डिंग टू देर थिंकींग अशें. आनी अशें दीस काडले तेमी. तेमकां फोर्सार करून आमी झगडून आमी म्हणटा आमी प्राशांत हांव हिंगा आझाद मैदाना आमचे पुतळे आसले ते एक सब्जेक्ट इंग्लीश प्रायमरी घायलो ते सो डॅट भुरगो इंग्लीश मिस करपाना. आनी आतां देखून जें डिजायन जातलें तें इट हॅज टू बी इतली इंग्लीश जावं जायना, तें इतली इंग्लीश जावपा जायना जितले तूं सारकी ना. आतां इंग्लीश इतली जाता की फुडें गोंयांक भुरग्याक पावस म्हणटा तो कळपाना, ताका फक्त रेन कळटलें. भुरग्याक पावस म्हणटा टोटल विसरतले बिकॉज घरा सिस्टम आसा घरा सगळें इंग्लिशीचें वातावरण जालां. The children don't even know rain. So they won't know pause and they won't know rain. No, that's the sad part of it. This is a sad part of dangerous it. thing. सुजाता कडल्यान आमी समजून घेवया तांणी जो पळय सर्वे केला सर्व शिक्षा अभियानान तांचे इन्स्टिट्यूशनाक कमिशन केल्लें आनी तांणी एक्सपर्ट्स नेमून गोंयच्या शाळांनी वचून तो सर्वे केला. थोडे भितर तो सर्वेचे जे पळय कितें निश्कर्श आहा ते आमकां सांगचे. I mean, I think I've said it, is that children's levels of English learning are equally low irrespective of your primary medium. So there is a problem with the English teaching, at the primary level, or the English material that we are doing, or the way it's being done. The danger is this, that if you shift all subjects to English, I think even the little Ganit and the things that they know, they actually will not know even that when you shift, because our system is not ready for English. Sujata, वो सर्वे केन्ना केल्लो? Last academic year. Last year. तो तुम्ही गव्हर्नमेंटाक सबमिट केलो? हाँ, yes. When you submitted? February. 2015. Government has accepted it? I'm not aware. Because this is very serious. This is very serious. It's a serious. I don't think not accepted, but is it being discussed further? Is no. ना हांव कित्याक म्हणटा की जेन्ना मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शनाचेर डिसिजन घेवपाची पाळी येता, चीफ मिनिस्टर म्हणटा की हें अनुदान चालू उरतलें, एक फोर्स एजिटेशन करता त्या वेळी एक सिरियस
अशे तरेचो रिपोर्ट तयार जाला. एक वर्स पयलीं तो रिपोर्ट गव्हर्मेंटान दिला की गोंयचें इंग्लीश शिक्षण बरोबर ना, गोंयांत 5वेच्या भुरग्याक रेन म्हळ्यार कळना. इज ए समथींग सिरियस. आनी तो गव्हर्मेंट ताजेर कांयच उलयना. खंयचीच इन्स्टिट्यूशन ताका ताजी फाटपुरवण करा, तो इम्प्लिमेंट करा म्हणून उलयना. आनीक अचानक गव्हर्मेंट म्हणटा ना इंग्लीश चालू उरतली, फोर्स म्हणटा सगळ्या शाळांक दी. सो आनीक अनुदान हे आमच्या पयशांनी अनुदान तांकां दितात. आनी कितलेशे प्रायवेट सुजाता Who's responsible? हूज रिस्पॉन्सिबल? गव्हर्मेंट इज इरिस्पॉन्सिबल. दीस इज द निष्कर्श आमचो. अशे वेळार इट इज हूज ड्युटी to pressurize the government or to get it implemented? Who has to fight? The educationists, teachers, who? School? काय नसते. आय एम व्हेरी स्पेसिफिक अबाउट दिस. हातून पहिलो लीड गव्हर्मेंटानूच घेवंक जाय. वाय एनीबडी शूड फोर्स द गव्हर्मेंट? इफ गव्हर्मेंट इज सिरियस एंड गव्हर्मेंट हॅज टू टेक इनिशिएटिव्ह. गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस. पण गव्हर्मेंटान घेवं जाय सिरियस. दुर्दैवान कितें जालां, शिक्षण खात्या कडेन फाटल्या 5-6 वर्सांन आमचें समूळ दुर्लक्ष जालां. कोणी जे कितले 3-4 शिक्षण मंत्री जावन गेले अजूनय आसा. आय एम ऑफ द ओपिनियन की शिक्षणा कडेन कोण गांभीर्यान पळयना. प्रिसायजली पयलो मोर देन हायर एज्युकेशन, बाल शिक्षण yes. आनी माध्यमीक शिक्षण, मिडल स्कूल, Has to हांचेर सगळ्यांत चड लक्ष कॉन्सन्ट्रेट करता आशिल्लें. दे शूड हॅव बीन टेकन ऑन प्रायोरिटी. तूं म्हाका सांग आतां टिचर्स जे घेतात, प्रायवेट मॅनेजमेंट आसूं किंवा गव्हर्मेंट आसूं, टिचर्स घेता म्हजो आरोप सगळे फावरान घेता. प्रायवेट मॅनेजमेंट आहा सगळे आपल्या सोयऱ्यांक लायता. टीचर हो एक असो प्रोफेशन जे जाग्यार क्वॉलिटी कडेन कॉम्प्रोमायज करपाक जायना. ही हॅज टू बी अ क्वॉलिटी टीचर. जर ताजे कडेन क्वॉलिटी नासत, डोंट टेक हिम. पूण हांव कोण तरी मॅनेजमेंटाचो विष्णू एक हांव तुगेलो जनरल मुद्दो मान्य करता, पण तुमचे विद्यालय वेगळ्या तरेन चलता. इट इज एन एक्सेप्शन. पण चडशे हातून जे पळय संस्था चलयतात, हांव तुका चॅलेंज करता, तूं लिस्ट काडून पळय, ते मेंबराच्या घरचो मनीस त्या स्कुलान नासत, हांव आतां सोडून सगळें आसताच घेतात कित्याक ते आपलेच हे समजतात. पयलींच आमचें थारलां म्हणून. सो टिचरा कडेन ही कॉम्प्रोमायज करूंक जायना. टिचिंगाची जाका खऱ्या मनांतल्यान कळकळ आसा, जाका भुरग्यां बद्दल आस्था आसा, आनी शिक्षण हो वेवसाय हेच्या परस एक पेशा म्हणून कर्तव्य म्हणून पळय तो स्विकारपाक शकता, अशें टिचर आमकां जाय. हे दर्जो खालावपाचें हें एक प्रमुख कारण की टिचरांक पेमेंट जाय, तांकां इन्क्रिमेंट जाय, तांकां सिलेक्शन हे जाय, अमकी ग्रेड जाय, ती ग्रेड जाय, पण तांकां आपल्यो जबाबदारी. आतां दोनी एक आसा. एक म्हळ्यार शिक्षक हो मेन प्लेयर शिक्षणांतलो. त्याच बरोबर वेवस्थापन म्हणजे आसता शिक्षणाची, जी आतां वेगवेगळी इन्स्टिट्यूट्स जी आहा पळय, तांचोय बी एक रोल जाता. तूं जर एक शिक्षण संस्था चलयता म्हळ्यार कितें चलयता हें खबर नाशिल्ले लोक जेन्ना वेवस्थापनाचेर बसतात तेन्ना म्हाका दिसता त्या शाळेची गशा दुर्दशे कडेन पावपाची असल्यो शाळा. ऑर्गनायज मायनस दुसऱ्या अर्धान म्हणजे स्कूल्स आहात जे आमच्या गांवागांवांत फाटली 100 वर्सांची परंपरा, तांणी ती परंपरा सोडून एक थोडी स्कुलां अजून पर्यंत सारको शिक्षण हो आपल्यालो धर्म आनी त्या हांणी चलतात. हांव म्हाज्या काणकोण तालुक्या भितर 3-4 तरी इन्स्टिट्यूट अशी आहात जी अजून पर्यंत कमिटेड, जातूंत भितर शिक्षकाक इंटरव्यू विचारतना पयलीं सांगतात अवर स्कूल इज फूल टायम. तुका जर फूल टायम शिकोवपाचें रावपाच्या जाल्यार तुका जॉब मेळटलो, नाल्यार मेळपाना. तुका 1 घंटा जाली तेन्ना 1:45 वचपाचें, दोहाळे लागपाना. तुका सांजची रावपा जाय, भुरग्यांक शिकोवपा जाय, कित्याक आमचो ग्रामीण भागांतलो भुरगो अशें करून खूब स्कुलां वयर येतात. दुसरो एक म्हत्वाचो मुद्दो म्हणटा हांव, डायोसिसानान 3 वर्सां पयलीं जेन्ना आंग काडून घेतलें आनी इंग्लिशी कडेन गेले, आमी कोंकणी भाशा मंडळान एक निर्णय घेतलो की गोंया भितर मॅक्झिमम भुरग्यांक आतां कोंकणी कडेन वळोवया म्हण. सरकारानय बी खूब घोशणा केल्ल्यो. अजून पण म्हाका ह्या सरकाराचें कितें दिसता, हांगे सगळ्यो घोशणा अर्दुकुटी आहा. 3 वर्सां पयलीं आनी सांगिल्लें की प्रायमरी शाळा जर नवी प्राथमीक जर कोंकणी शाळा सुरू करतलो 10 लाख दितले, प्रत्येक वर्साक 1-1 लाख दितले. हांव तुका 25 शाळा दाखयता गोंया भितर ज्या तरणाट्यांनी इनिशिएटीव घेतलो, नवी शाळा सुरू केल्यो. हांवें गांवडोंगरी शाळा सुरू केली. गांवडोंगरी भितर आज 60 भुरगे प्राथमीक कोंकणी भितर शिकतात, माश्यां भितर 40 भुरगीं शिकतात. अश्यो वेगवेगळी वाळपय सारक्या जाग्यार इंग्लीश मिडियमाची शाळा बंद करून गोपीनाथ गांवसान कोंकणी शाळा सुरू केली. आज थंय पयलीं एडमिशन मेळपाक मारामार जाता, इतली बरी शाळा चलता. सरकारान आपल्या कमिटमेंट जी दिल्ली 10 लाख दिवपाचे, वर्सा 1-1 लाख दिवपाचे, अजून म्हळ्यार लोकांनी कित्याक घेवपाचो गव्हर्मेंटा कडेन सिरियसनेस एज्युकेशन ना म्हणजे सामकें खरें. आमी लोकमतान जवळ जवळ जुनाचे फर्स्ट विकाक आमी मडगांव एक शिक्षण परिशद घेतली, तातूंत एक कितलेशे इश्यू आयले. तातूंत निश्कर्श असो आयलो की गव्हर्मेंट सिरियस खंयच्याच बाबतींत ना. आमी आतां पळय वदोळच्यान उलयतात पाठ्यपुस्तकां आनी टिचींग, हांकां ट्रेनींग लागता, वेगळो अभ्यास लागता. हाजे खातीर एक ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट गोवा गव्हर्मेंटाचें आसपाक जाय आशिल्लें.
सेंट्रल गव्हर्मेंटान कितलेशे फंड दिल्लो तो सगळो फंड परत धाडून दिलो. अजून आतां ते 15-20 वर्स जालीं सेंट्रल गव्हर्मेंटान 2 वेळा विचारणा केल्यात. गोवा गव्हर्मेंट डजंट हॅव इन्स्टिट्यूट. ना गोवा गव्हर्मेंटाचे ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट आहा पण ताणी ते कोंकणींतल्यान जे डीएड जाय ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूशन कशें ना, ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूशन जे सर्वंकश विचार टिचरांक ट्रेन करपाचे आमची ती शोकांतिका गोंयची. अवर SCRT इज नॉट एट ऑल फंक्शनल. ह्या 1 वर्सा कितें तरी करपाक लागला ते अदरवायज इट इज टोटली नॉट फंक्शनल. एज्युकेशनाक सामकें म्हळ्यार बाकीच्या डिपार्टमेंटा भशेन करून काडलं पळय न्ही, दॅट इज टोटली म्हळ्यार गोंयाक एक गेल्या कित्येक वर्सां शिक्षण मंत्री हो इंडिव्हिज्युअल एक खातें आशिल्लो मंत्री ना. राजू म्हाका सांग, गोवा शैक्षणिक बोर्ड हो जो आमचो आशिल्लो हो एक तेंपार कितलो पॉवरफुल बोर्ड आशिल्लो. त्या बोर्डाचो चेअरमन कोण हे प्रत्येक भुरग्याक सुद्दां खबर आसतालें, बरोबर न्ही. दांडेकर तेन्ना मागीर आमचो सुरेश आमोणकर आनी कोण हे बोर्डाचे चेअरमन जावन गेले. ताका एक डिग्निटी. आज बोर्डाचो चेअरमन कोण हे लोकांक खबर तरी आहा कोण चेअरमन बोर्ड. ना प्रेझेंटली आयचो चेअरमन आहा तो म्हाजो इंडिव्हिज्युअली इज व्हेरी गुड जनरल लोकांचे पण तूं विचार लोकांक खबर आहा काय विचार तरी विचार ना सर कित्याक खंयच तांचे म्हणजे ते जे महत्व आशिल्लें त्या बोर्डाक ते इस्टॅब्लिश जाय. पूण पॉलिटिक्स शिक्षण हे इतले पॉलिटिक्साचो भाग जाला कारण तातूंत इतलो पयसो आसा आनी भुरगे वशील लावन येतात. सो हे फोडप कशें हे जे पळय कितें रॅकेट आसा. राजू इल्लेशे हांव एकच सराफीन तूं उलोवचें पडलें. हांव एकच आतां तरी आसतना मागतां की अजून पर्यंत आमी शिक्षणा कडेन हांगा बदलूं ना. बाकी राज्यांनी शिक्षण जें आहा पळय तें बदलपा लागलात. इतिहास बदलपा लागले, भूगोल बदलपा लागले. गोंया भितर अजून तो प्रयत्न जावना. मदीं एकदां एक सीडी काडिल्ली आमकां आमचेर कसले अत्याचार केला बी दाखोवपाची आनी ती सगळ्या गांवांनी पावयल्ली. म्हळ्यार पयलींचो इतिहास उगाळून काडून लोकांक चाळून घालपाचो कार्यक्रम एकदां जाल्लो आदली खेपे जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आशिल्लें. तें अजून पर्यंत करूना पूण येणाऱ्या काळांत तें जावपाचें ना हेजी ग्वाही आमी दिवपाक शकना. आंदोलनान राजकारण आयलें न्ही. भारतीय भाशा सुरक्षा मंच म्हणून जो पळय स्थापन जाल्लो तो पर्रेकार सरकार आयले त्या बरोबर कित्याक शाळेलो ना. तो शाळेलो म्हळ्यार कितें ज्या दीस भारतीय भाशा सुरक्षा मंच वचून भाजपा तिकयलो त्या दीस हांव पर्सनली तातूंत ना. हांवें सांगिल्लें म्हाजो रायट फ्रॉम द डे 1 विरोध आशिल्लो की भारतीय भाशा सुरक्षा मंच भारतीय जनता पक्षा व्हरून तिकयनाकात. आमी वेगळे तरेन झगडया म्हण. पूण आमच्या जाणटेल्यांक थोड्या विनाशकाळे विपरीत बुद्धी तांकां येवजली तांचे बरोबर गेले दितलेशें दिसलें आनी देव अल्टिमेटली आपल्या फादर मोदीन सोडून आज न्ही प्रायम टीव्हीचेरच आमी एक डिस्कशन केलां. तातूंत भितर 2 आमदार सहभागी जाल्ले. एक मायकल लोबो आनी सुभाष फळदेसाय. मायकल लोबोन जेन्ना सांगलें की अल्पसंख्यांकाचेर अन्याय जाता किंवा चर्च स्कुलाक जे कितें मागतात तें मेळपा जाय तेन्ना हाणें रोखडेंच शस्त्र दुसरें काडलें सेंग दॅट तुमी आंदोलन करतात फाल्यां आमी आंदोलन करूं शकतात. आनी एक कम्युनल हे जे पळय कितें लँग्वेज हाका पळय आतां रूप दिवपाचो प्रयत्न जालो तो रूप ताका लागून हें विकृत जातलें आनी विकृत जालें त्या पॉलिटिशियन ताचो परत वापर करून घेतले आनी परत इलेक्शनाचो इशू जालो जातल्यान कांयच घडचें. ती प्रशांत हय हातूंत भितर म्हाका भंय कितें दिसता की एका अर्थान आमी म्हणटात RSS किंवा भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाचो एक घटक आनी दुसरो घटक कोंकणी क्षेत्रांत आशिल्ले. हे आज पेल्यान गेल्ले आमकां कळटा. एक लोकशक्ती नांवाचें एक नवी ऑर्गनायजेशन जाल्या जे ह्या भारतीय सुरक्षा मंच हय आतां हाका लागून आतां ती शक्ती विखुरली. फाल्यां जर सरकाराचेर दबाव वाडपा खातीर जर कितें आंदोलन करचें पडलें किंवा चळवळ उबारची पडली तुमचे कडेन शक्ती ना. म्हाका दिसता की त्या टायमाचेर सी पळय जसो जसो टायम आयला तशी शक्त्यो ह्यो उदय जायत रावता, शक्तीचो उदय जाता. म्हाका तुवें जी पयली भंय उक्तायलो पळय ती सामकी भंय दिसता. गोंयांत सोशल फॅब्रीक अशें आसा आमगेलें आमी हिंदू क्रिस्तांव सगळे गुण्या गोविंदान म्हणटा ती संपूर्ण देश संपूर्ण जग आमचे कडेन पळयता. पूण ह्या आतां जें जालां पळय तूं फेसबूक पोस्ट कांय बऱ्या युवकांचे पळय जे स्वताक सामके पुरोगामी म्हणून घेतात तांचे फेसबूक पोस्ट पळय ह्या दिसान सामके ताका कम्युनल म्हळ्यार धार्मिकतेचो वास येवपाक लागला. आनी हांव तुका सांगता हांव कोंकणी चळवळींतलो एक कार्यकर्तो. हांव जवळ जवळ 20 भितर पडला. पूण जेन्ना कोंकणी चळवळ हिंदू क्रिस्तांव हेजेर पावली आमी म्हळें भाशा मारली झक आमचो भावचार सांबाळपा जाय. आमी जाती सलोख्याच्यो मिटिंगो सड्यार घेतल्यो, वास्को घेतल्यो, शिरोड्या घेतल्यो. आमी म्हळें आमी पयलीं आमचो सलोखा राखया हिंदू क्रिस्तांवा मदलो. आमी आमचे मदीं झगडून भाशा कोणाक जाय ती भाशा आमी मनीस म्हणून जिती उरल्या भाशा जाय. म्हण म्हाका दिसता की आज ज्या तरेन चल्लो पळय न्ही तें एक परती दरी येवपाक लागला
ती थोड्यांच्या फायद्याची विष्णू तुका आज तुजेर एका स्थानीक इंग्लीश पेपरान एक पत्र वाचलां जे खूब म्हाका अशें विसियस चड इल्लें विखाळ अशें दिसलें. तुका तुज्या मतदारसंघान रिप्रेझेंट करता आसतना आनी हो मुद्दो मुखार व्हरता आसतना कितें अडखळ येता? प्रशांतान म्हणलें जातीय आसा. फोर्साची जी स्पोक्स पर्सन आसा ती सबीना काय कोण ती सुद्दां म्हाज्या बद्दल उलयल्या, पर्सनली उलयल्या. म्हणून तूं सांग कम्युनल रंग दिवपाचो प्रकार हो दोनूय वटेन जाता, तो एक वटेन जायना. विष्णू वाघाक जो कोण कम्युनल म्हणटा ताका हांव चॅलेंज करता. हांव केन्नाच कम्युनल वागूना, केन्नाच कम्युनल हें करूना. जितलें बायबल म्हाका पाठ आहा तितलें बायबल हांव कॅथलिकांक सुद्दां चॅलेंज करता. इतलें बायबल तुमी घेत जाल्यार म्हाका सांगा म्हणून. खंय हातून वता तेन्ना सुद्दां इगर्जेक वता, हेका वता, पार्टिसिपेट जाता तेन्ना केन्नाच इस्टर हाजेचा फास्ट करपी हांव, नातलांक दर नातलांक फाटल्या 25 वर्सां घरांत मोठो करपी हांव. त्यामुळे म्हाजेर कोणें कम्युनल सेक्युलर हे लावपाची गरज ना. आय एम व्हेरी स्टॉच. पण ते बरोबर ती काल सांगता विष्णू हा कोंकणी मराठीची बाजू घेता म्हणजे तो कम्युनल म्हणटा. आता कोंकणी मराठीची बाजू घेवपी कम्युनल कसो हाजें उत्तर ताणें दिवचें पयलीं. आमी तांकां म्हणूना, आमी फक्त इतलें म्हणटा कर्मधर्म संयोगान जाला अशें. पेरंट्स ते हिंदूय आहा, मुस्लीम आहा, कॅथलिकूय आसा. पण जी मॅनेजमेंट्स पळय आसा डायोसिसांची ही सगळी मॅनेजमेंट एक विशेष धर्माच्या बरोबर न्हय. ते खातीर हो गोंधळ जाला. इट इज बिकॉज ऑफ द मॅनेजमेंट. मॅनेजमेंट डायोसिसांची, डायोसिसन इज अ चर्च इन्स्टिट्यूट. ते खातीर ते हिंदू विरुद्ध कॅथलिकांचे पळय चित्र ताका जाला. ते पेरंट्सां मदीं आमकां गाडी मारपी हिंदूय आहा. पूण खंयच्याय राजपक्षान म्हणप सारकें ना. ते कितें ते कॅथलीक मॅनेजमेंट जाला ते रॉंग परसेप्शन जाला ते हे खातीर जाला अशें म्हणटा हांव म्हणटा ते. ना तूं म्हणना म्हण जाणा. पूण एश करून पॉलिटिशियन बी म्हणटा कितें मायनॉरिटी कडेन पांया कडेन वचपाचें बी तें. हिंग मायनॉरिटी मेजॉरिटी ना. पयलीं सद्या चर्चीन एक मिस्टेक केली. कित्याक एक मिस्टेक केली व्हडली. गेले खेपेक जेन्ना सरकारान तांकां हें दिल्लें इंग्लीश मिडियम दिल्लें आनी दॅट वॉज कन्फर्म्ड फॉलोड बाय हो आमचो मनोहर पारेकार, तांकां मायनॉरिटी म्हूण दिलें. आनी गोंया भितर इतलें चुकीचें हें कितेंय मायनॉरिटी म्हूण घेवप. रा हें भिकारपण. जे मेरेन म्हगे भास कोंकणी, जे मेरेन हांव गोंयकार, जे मेरेन तूं राजभास कोंकणी म्हणटा, हांव मेजॉरिटी. सेराफीन तूं हें म्हणटा तुका दिसता की क्रिस्तांवांनी मायनॉरिटी म्हूण घेवप न्ही म्हण. पूण तांकां मायनॉरिटीच्या अंडर जे सगळे प्रोटेक्शन जे मेळटा, कॉन्स्टिट्यूशन दिता ते सगळे जाय. तांकां खंयच्याच कायदो लागना, तांकां रिजर्वेशन लागना कसलेच. म्हाजे शाळे भितर हांव जेन्ना एम्प्लॉयमेंट घेता म्हाका फिजिकली चॅलेंज रिजर्व, म्हाका ओबीसी रिजर्व, म्हाका एसटी रिजर्व, सगळे रिजर्वेशन लागता म्हाका. तांचे स्कुला लागना, थंय तांकां मायनॉरिटी जाय, थंय रिजर्वेशन नाका तांकां. लागना जावपाक कारण कितें? कांय दिसा पयलीं शाळेच्या संदर्भात एक प्रश्न जालो तेन्ना आर्च बिशपाक कांय आमदारांक आपोवन हाडले बरोबर. एक्झॅक्टली. त्या आमदारां मुखार ताणें सांगलें की आमची चर्चची अशी भुमिका तुमी मांडा, सरकार कडेन मांडा. म्हजें म्हणणें आय रिप्रेझेंट सातांद्री. आय रिप्रेझेंट 55% Catholics in my constituency. Why I was not called? Why they singled me out as a Hindu MLA? म्हाका आपोवपाचो कित्याक कॅथलिकाचो हांवूय बीन रिप्रेझेंटेटिव्ह. आय कन्सिडर मायसेल्फ एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ कॅथलिक पॉप्युलेशन. आमकां कित्याक आपयना अशें आमचे खूब जाण आशिल्ले आमदार. तांकां कित्याक आपयना? वाय दे ट्राय टू कम्युनलायज इट अशें जाता म्हणून मागीर लोक रिएक्ट जाता. जालें. आनी आमकांय बी त्रास पडटा ते प्रोटेक्ट करपाक. पूण ऑर्डर विष्णू बाबान एक स्टेटमेंट केलो की सयऱ्यां बी कामां दवरता आनी हेका लागून तें एड्युकेशन जाता अशें जाता म्हणून. पूण तितून मदें जे सारकें. पूण तितून भितर थोडीशीं दो इंग्लीश मागता ते मागीर उलया. थोडीशीं कॅथलीक स्कूल जी आहा म्हणजे खास करून मिशनरीज लायक डॉन बॉस्को म्हणया, पिलार सोसायटी म्हणया आनी खंयची जी आहा ती असले भागान वचून काम करताय जे सुवातेर मेजॉरिटी हिंदूज, मायनॉरिटी कॅथलिक्स आनी दे आर ऑल टायम वर्किंग फॉर देम. म्हणजे एड्युकेशन मीन्स समथींग फॉर ऑफ पिलार फादर्स. आय एम व्हेरी प्राऊड जे पद्धतीन ते आपली इन्स्टिट्यूशन चलयता पळय आनी जी एक बेस तांणी घातल्या आनी जी एक समजिका हें जाला बिकॉज आय मिंगल विथ देम. आय एम व्हेरी प्राऊड. विष्णू हांव सदांच सांगत आयला की हांव चर्चीचो सामको मोठो म्हळ्यार तांकां धन्यवाद दिता. कित्याक चर्चीन आज गोंया भितर ग्रामीण सुलकर्णा सारक्या भागान एक मिनीट सराफीन
आमचे स्वामी आसात तांचे कडेन येदी व्हडली इस्टेट आसा, इतलो पयसा शिक्षण कार्यां मात तरी लायले. आमच्या देवळां कडेन इतलो पयसा शिक्षण कार्यां लायलो. सारकें विष्णू, भांगराची कळस घातले पूण एक शिक्षण संस्था उबी केली ना. भाशण सुद्दां केलां. हांवें भाशण केलां की हांव चर्च इन्स्टिट्यूशनाक सलाम करता. सामको सलाम. कारण सामको सलाम. शाळा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलें तें बरेंच. तांणी जो पळय आपलो पळय जो वर्ग आसा, आपलो समाज आसा, तांकां राजकीय, सामाजीक, आर्थीक एक सगळे दृश्टिकोन दिलो. हे हिंदूचे खंयचेच मठ करना. तांणी तांकां अक्षरशः हिंदूचे गोठे जनावरां पळय जशे आंबुडशी तशें आंबुडले. इन्क्लुडींग हॉस्पिटल्स. त्या नदरेन चर्चीचो रोल सामको बरोच आमी तें म्हणनात. पूण कॉम्युनल हो इश्यू जावचो न्हय. आनी एज्युकेशनाक एक सिरियस आउटलूक येवचो, एक सिरियसली लोकांनी ताचेर विचार करचे. आनी परत गव्हर्मेंट आतां एज्युकेशन मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कोण ठरयता? हे सगळे फोर्स मागता कितें? वी आर पेरंट्स, वी हॅव द रायट. पॉलिटिशियन म्हणटा वी हॅव बीन इलेक्टेड, आमी ताचेर डिसायड करतले. आतां एक्सपर्ट्स, खरें हो इश्यू एक्सपर्ट्सांनी डिस्कस करपाचो, एक्सपर्ट्सांनी निश्कर्श करचे आनी सरकारान ते इम्प्लिमेंट करप. आतां आमी कशें प्रेशरायज करप हे सगळे घडटा? यू प्लीज गायड अस. विष्णुबाब एक मिनिट. एकूच मिनिट. यू हॅव टू गायड अस बिकॉज This is, I wish it was so easy. Somebody would have guided us. But listening to what Vishnubab said about, the script, I feel there has been a distancing from Konkani at the primary level in maybe diocesan schools, because there was, in a way, the feeling that this was not our language. That can be argued. Yeah, why, what standard, whose language, all of this. If there is a roadway to introduce Konkani at the earliest primary levels in a script of maybe the church's choice, which could be the Roman script, can that dialogue start? No, I think that would be going back to आणि 20 वर्सां फाटल्यान वतले आमी. In fact, why do you feel no, script Vishnu, is let me, back? Vishnu and Sujata just keep them connected to the Vishnu My and Sujata point is just connected to the language. one minute you give me. हांव गोवा बोर्डाचेर 8 वर्सां एज अ एक्झिक्युटिव्ह कावन्सील मेंबर म्हणून काम केलां. पयलीं गोंया भितर कॅथलीक जो फेल्युअर रेट आशिल्लो, मॅथ्स आनी हिंदी वन ऑफ द कंपल्सरी लँग्वेज. आतां 2 तरेन क्रिस्तांव लोकांक देवनागरी जी लिपी इंट्रोड्यूस जाली तातूंतल्या हिंदीचो रेट फेल्युअर ऑफ कॅथलिक्स हॅड रेड्यूस सबस्टेन्शियली. हांव हातूंत भितर फक्त ते कोंकणी शिकले म्हण जालो म्हण म्हणना, देवनागरी कडेन इंट्रोड्यूस जाले म्हण. आतां घरांत टीव्ही आसा, तो आसाच, पूण हाजे दृश्टीन विजिबिलिटी आसून तूं जे पुस्तकी जे बरोवपाक पळय तें मेळना, तें ताका देवनागरी शिकितल्यान मेळ्ळें. यू फायंड आउट 20 years back what was the Catholic failure rate in Hindi and today where they stand. It is precisely because of learning Devanagari Konkani their rate of passing has increased in Hindi. Sujata, you suggest us की कशें बाबा what is the कितें करप नाल्यार तें अशेंच उरतलें. How we can go ahead? See, I think, like even Serafid was trying to say, is we need to understand why this rejection of Konkani at the primary level. Where, see, I don't think you can find solutions without understanding the problem. There has been a rejection, right? When you ask for something else, it means you've rejected something. Where has this come from? Is it failure of the children to learn, failure of the teachers to teach, failure of the, future that you see? Of all this. Yes. Now, rather than jumping in my head to another land, like playing like crossing the river, you're just jumping, right? Yeah. Without changing what were the causes of your failure. I don't feel that moving to another medium is going to take away the problems. If the problems came because our children are not learning in Konkani, can't engage, teachers can't teach, I don't know. Also, same thing about English. Exactly. That's what she said. So this is exactly what I'm saying. Are we looking in the wrong place for the answers? Exactly. आणि आमी खुद म्हाका दिसता आमचो वेळ सोंपत आयलो. तूं सामकें थोडे भितर ना राजू हांव सांगता पळय, इंग्लिशी कडेन वचपाचें गोंयांकच ना, संपूर्ण देशा भितर आहा. पूण आमी संपूर्ण देश आनी गोंय हातूंत भितर एक फरक आसा. देशा भितर खंयी इंग्लीश माध्यमांतल्यान मुळाव्यो शाळा आहा तांकां ग्रांट मेळना, देशा भितर खंयच मेळना. मे बी एखादें नॉर्थ इस्टाचें एक एग्जाम्पल आसत एखादें जें म्हाका खबर ना, पूण संपूर्ण देशा भितर इंग्लीश शिकपाक सगळ्या मूब आसा, पूण प्रायवेटली तुवें शिकपाचें तांकां ग्रांट मेळना. पयली ते चवथी मुळावी शाळेक तुका हें मेळना. दुसरें, हो संपूर्ण देशा भितर इंग्लिशी कडेन वतालो.
म्हाका दिसता आतां ह्या टायमाचेर जर आमकां साल्वार केले जर जायत तुवें एग्जाम्पल सेटअप करून दाखोवची पडटली. लायक हांवें इदोळ सांगिल्लें कोंकणी भाशा मंडळाचें कोंकणी स्कूल, गोपीनाथ गांवकाराचें विवेकानंद केरी स्कूल, सर्वोदया स्कूल अशी जी कोंकणी प्राथमीक शिकोवन वयर आयली आनी भुरग्यांक वयर पावयलें हीच एखादी एग्जाम्पल जावन लोकांक प्रशांत बाब तुम्ही बरें सांगलें. थोडे तरेन मेळटलें. ह्याच होच मुद्दो घेवन आमचे कार्यावळी आमी पळोवया की गोंय सामकें ल्हान, गोंय इतलें ल्हान की गोंयान भितर खूब बरे प्रयोग करप शक्य आसात आनी कांय बरे प्रयोग जाल्ले. सरकारान बरेपणान चुकीन एक स्थानीक भाशेंतल्यान प्राथमीक शिक्षण जावचें अशे तरेन एक भुमिका घेतिल्ली, तांकां अनुदान मेळटालें. अचानक तातूंत राजकारण घुसलें. आतां सरकाराक दिसता तो आपलो निर्णय, पालकांक दिसता आपल्याक जाय तें जावपाक जाय. पूण म्हाका दिसता खरो प्रश्न आहा तो आमी तज्ञ ह्या विशयांतले जाणकार जे आसात तांचो विचार केन्ना घेतले. म्हाका दिसता सुजाता नोरोनान एक बरें सांगलां की एक कोंकणी फेल जाल म्हूण परत इंग्लिशी कडेन उडी मारपाक गरज ना. आमी हे फेलियर्स कितें ते समजून घेवया आनी बऱ्यांतले बरे प्रयोग करून बऱ्यांतले बरे विधायक पावल घालून हें शिक्षण चडांत चड बरें कशें जातलें हें पळोवया. म्हाका दिसता आयच्या कार्यावळीचो निश्कर्श होच आसा आनी सरकारान आनी पालकांनी हो प्रश्न चड बरे तरेन चड गंभीरतायेन समजून घेवपाची गरज आसा. तुमी सगळे एक्सपर्ट तुमी ह्या विशयांतले, तुमी ह्या विशयान काम केलां, तुमी सगळे ह्या कार्यावळींत आयले आनी कार्यावळींत तुमी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो सजेशन्स केल्यो. पूण तुमचे हांव पर्सनली सगळ्यांचे उपकार मानतां. पळयत रावात प्रायम TV.